नमस्कार गोंयकारांनो, हांव गौरेश मांद्रेकर, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट। हो व्हिडिओ स्पेशली आमच्या शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या वोटरांक लागून। आता आमी पळयता शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर दिल्लीकारांची अशी नजर पडलेली आसा जी आमचे शेतां, आमचे दोंगर हे कबार करता आनी दोंगर कापप चालू आसा, शेतां पुरोवप चालू आसा आनी ह्या इशूंचेर फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे भुरगे जे ग्राउंड लेवलाचेर आहा ते आवाज उखलीत आसा। ग्रामसभेन वचून रेजोल्युशनां घेता। आमचे शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे टिमीन डोर टू डोर करून हे जे मेगा प्रोजेक्ट येता तेजे अगेन्स्ट सिग्नेचर कॅम्पेन केली, आमच्या ओशेलान केली, आमच्या आसागांवान केली। सो हे जे प्रोजेक्ट आसा, जे मेगा प्रोजेक्ट येता गांवाचे नश्ट करपाक गांव आमचे, तेजेर फक्त आवाज उठयता ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी। आनी आमचो एकूच आमदार आसा जो सांतांद्रेचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो MLA विरेश बोरकार, तो एकलोच आयज ह्या बिल्डर लॉबीच्या अगेन्स्ट आवाज उठयता। सो हेच्या खातीर आमकां खंयचो तरी आमकां जागे जावचे पडटले। आता तुम्ही पयल्यान जसो आमचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा तो आपली मनमानी करून जशे रोड वायडनिंगाच्या नांवान लोकांची शॉपां, दुर्गा, घरां हे मोडप चालू आसा आनी तितूनूच इल्लिगली झाडां सुद्दां कापली। आनी आमकां शिवोलकारांक सदांच आपल्याचो हक्क जाय जाल्यार सदांच प्रोटेस्ट करचो पडटा, कंप्लेन घालच्यो पडटा, कोर्टान वयचें पडटा। तसो आता फाटल्या दिसांनी आसागांव इश्यू जाला क्लबाचो, लोकांक सिग्नेचर कॅम्पेन करची पडली, लोकांक आपलो आवाज उठोवचो पडलो। तेन्ना खंयचो तरी आमचे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा ते जागे जाता। आमचे अंजुना गेले जाल्यार अंजुना टॅक्सीकारांचो इश्यू आहा, मागीर उदकाचो इश्यू आहा, उदकाचो तर मेन इश्यू आहा। आनी हो उदकाचो इश्यू कसो आहा, जेन्ना बिल्डर लॉबी येतली तेन्ना तांकां आमच्या वाटेचें तांकां उदक वयतलें आनी हे आमच्या गांवकारांक उदकाची शॉर्टेज जातली आनी हे सद्या चालू आहा। जे खंयचो तरी आवाज उठोवपाक जाय। आनी तशेंच जे फाटले 2022 एसेंब्ली इलेक्शन आसले तेन्ना लोकांनी BJP नाका म्हणून, जो BJPचो आमदार नाका म्हणून शिवोलेन काँग्रेसीक निवडून हाडले। ज्या मनशान देवाचो शपथ घेतलेलो, कॉन्स्टिट्युशनाचो शपथ घेतलेलो आनी सांगलेले आमी केन्नाच पार्टी चेंज करचे ना म्हणून, जाल्यार आपल्याच्या स्वार्था खातीर तेंच्यांनी पार्टी बदलली आनी शिवोलकारांचो विश्वासघात केलो। सो हे फावटी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मनोज परब लोकसभा इलेक्शनाक रावला। मागता सगळ्या शिवोलकारां कडेन 7 मेक भायर सरोन फुटबॉलाचेर वोट मारचो। देव बरें करूं।